तुमचें मन बदलात आनी तुमी नव्या धाकटुल्या भुरग्यां वरवीं जाल्ल्या शिवाय तुमी स्वर्गा राज्यान भितर सरची ना. जेजू स्वर्गीचें राज भितर सरून धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन ल्हान ल्हानवीक सादी खालती जावं तुवें शिकय आपयल्याय. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले जाणवायेन ल्हानवीकपणान चलोवंक आनी आपल्या सगल्यांच्या उदीक करून गरीब पोरचेच्या ताणें खालतेपणान सेवा केली. तुजे कृपेन तांकां बोर म्हूण आमी मागता. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आवय बापायनो, शिस्तीन आनी बऱ्या देखीन सोम्याचे वाटेन शिकय तांकां ल्हान व्हड करात. जेजू, भुरग्यांक तुवें तुजे वाटेन चलय. आवय बापायच्या हातांत खेरीत जबाबदारी तुवें घाली. आमच्या आवय बापायक तुवें तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर आनी उतरांक आनी देण्यांनी आपल्या भुरग्यांक बरी शिकोवन ल्हान व्हड करून तांकां तुज्या जाणवायेच्या आशिर्वादान बोर म्हूण आमी मागता. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. भुरग्यांनो, सोगटान तुमच्या आवय बापायक खालती रावात हें सोम्याक मानता. भुरग्यांक आपयता बापायक आनी हेर वडिलांक सदांच मान दिवंक, तांच्या उतरा खाल चलूंक आनी तांकां संतोश हाडूंक आमचेर भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कृपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू, तूं भुरगो कसो नाजारेताक वाडटना देवा बापाक आनी तुज्या संवसारांतल्या आवय बापायक तुवें संतोश हाडलोय. तुजे वेदीची सेवा करतल्या आमच्या वेदी सेवकांची काळजां मनां तुज्या मोगाच्या अनुभवान बोर बोर आनी उर्बेन आनी कुशलकायेन तुजे वेदीची सेवा करून तुका आपल्या आवय बापायक आनी समेस्तांक संतोश हाडूंक तांकां तुजें बेसांव दी म्हूण आमी मागता. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. ह्या वेळार आमचे लागीं आनी जायते मागचें आसा. आमचे जण एकल्याच्यो गरजो ह्या वेळार जेजूच्या पांय सरशें आमी हाडुया. जावं आमच्या संवसारांतली परिस्थिती कोरोना व्हायरस पिडेक लागून ही संवसारांत लोक कश्टवतात, तांचो सगल्यांचो आमी उगडास करुया. संवसारांत जायतीं भुरगीं कश्टवतात, संकटाक सांपडल्यान, तांचोय उगडास करुया. आमची वेदी सेवकां न्हयच आमचे फिरगोजींतलीं पूण आख्ख्या संवसारांत जी मोगान उर्बेन वेदीची सेवा करतात, तांकांय जेजू मुखार आमी हाडुया. आनी सगळी आमची मागणी, आमची आवडी, आमचे अद्रेक एकठांय हाडून जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रार्थुया. सुमया जेजू क्रिस्ता, ह्या संवसारांत सर्गीच्या राजाची परगटणी करतना तुज्या जिविता, उतरां आनी करण्या वरवीं बापाच्या मोगाचो अणभव मनशांक तुवें वाडलोय. एकेकेरीत भाशेन सुपुल्ल्या भुरग्यांचो तुवें मोग केलोय आनी सर्गीच्या राजान भितर सरूंक सुपुल्ल्या भुरग्यांक आमकां नमुनो कसो दाखोवन दिलोय. तुज्या सांगाता आयचो मागण्याचो वेळ सारतना सर्गीच्या राजान भितर सरूंक सुपुल्ल्या भुरग्यांचे शिगूण कितले म्हत्वाचे तें आमी नियाळ्ळां. आमच्या भुरग्यांचेर आनी खेरीत भाशेन तुजे वेदीची सेवा करतल्या आमच्या वेदी सेवकांचेर तुजो आशिर्वाद मागतना भुरग्यांचे शिगूण आपणावंक आनी सर्गीच्या राजाक पुरती जावंक आमकां फावो कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक. आमेन. पवित्र संस्काराचो आशिर्वाद घेवच्या आदीं आमी गीत करुया. संस्काराक इतल्या व्हडत्या गायनाचो झेलो आंक R35. सगळीं दिमी घालुया. संस्काराक इतल्या व्हडल्या सासणाक नमन करता, सोडून दिवंक घातल्यो रिती, नवो नवो दवरता. सैमाचे विशय आमचे घुस्मटा गुठात मुखार, ती जातात आमचो बाबर, सैमर्ते विशय दिल्या. प्रितीच्या बापा आमच्या जैतिवंत उदकाच्या, मुरगुटून काळजांत तोंडान वाडोवया वाखाणुया. पुरवल्या तांचे मुरलो मोगाच्या पवित्र आत्म्या सारकांतलो पुरवणपणान मानुया सासना सासना. आमेन. प्रार्थुया. देवा, एकाच्या पांच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजे सोडवणेचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू भाशेन आशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना जेजू भाशेन आशें हांवें दिसान दिसा खिणा खिणा कांतीवत मुर्ताची म्हज्या मनाची जातना जेजू भाशेन आशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. आमचे मोठल्या फावो कोणा फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडो जाल्यार शिवो कोण उचुरो काशा आमकां शिवी कोशा आयज देव आमचो उलयतलो काशा आमकां शिवी कोशा आयज देव आमचो उलयतलो. सगळ्या तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां देव कृपा दिवं. तुमच्या भयणी भावान आयज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार. पयलो शुक्रार म्हणटा आमकां जेजूच्या काळजाचो उगडास येता. तुज्या काळजान आमच्या पासत कितलें केलें आनी कितलें करीत आसा ताजें पासत आमी ताका उपकारां बरोवन अर्घ दिवपाचो दीस. त्या आदी आमच्या अर्घां देवाक पावूंक आमी फारीकपण दिवची गरज. देखून पयलो शुक्रार म्हयन्यांत चड करून सगळ्या संवसाराक फारीकपणाचो दीस म्हूण पडटा. जुच्या काळजा फारीकपण दिवपाचो न्हय आमच्याच पातकांचो पूण पेल्याच्या पातकांच्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपण दिवपाचो दीस. ही चिन्ह मनान धरून आयज आमी वांटो घेतना आमच्या पेल्याच्या पातकांक फारीकपण दिवंक आमकां दिसान दीस देवाच्या कृपेन म्हूण मागया. आयच्या दिसांत फुडें मागया. आंद्रिया मिरांदा आपल्या जल्मदिसा देवा देवासून आमी भेटयता. तशेंच फिलोमेना लोबो ही आमची भयण सोंपल्यार 3 वर्सां वतात. तशेंच देवान तिची काकूत करूंक मागुया. तशेंच गास्पार रिबेरो हाच्या हत्ये पासून मागुया. देवान तांकां आसा तें सूख पाव करूं. बाबाचे पुताचे पुण्यात्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या स्वामीश्वराची कृपा, बाबाचो मोग आनी पुण्यात्माचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आनी आमचे मागणी देवान आयकूंक पातकोण करून घेवया. चुकल्या म्हणून देवाचेर एकामेकाचेर सभाभासांनी कळतपणान ह्या वेळार देवाचे एकामेकाचे बगसोणे मागया. बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तणान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांगपार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वप्रदी आमची काकूत करून आमची सगळीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पाव. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वप्रदा देवा आमच्या काकुचारा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें भासरलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुज्या लागीं मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं टगरो देव जे सवे पुयात्मांच्या एकपणांत जे आतां राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बाकीवोत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. म्हज्या भावा भयणानो, उर्बेन म्हजो पाटलाव करात आनी तुमकां मेळ्ळोल्या आमच्या नमुन्या प्रमाणे चलतल्यांचेर दोळे दवरात. खरेंच हांवें तुमकां पुस्कोळदां सांगलें आनी आतां रडून सांगता. जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या खुर्साचे दुस्मान जाल्ल्या परी चलतात. तांचो शेवट मिसणटण, तांचो देव तांचें पोट, तांची व्हडवीक तांचे लोजेर आसा. संवसारांतल्या वस्तू भायर ती आनी कित्याकूच मोल दिनात. पूण आमचो खाशा देश स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार थानूच एक सोरवंडार येतलो म्हूण आमी आशेवन रावता. स्वामी जेजू क्रिस्त तो आपले पोरसोडीत कुडीच्या उजवाडान हे आमचे हलके कुडीचे रुपांतर करतलो. सगल्यो वस्तू आपणाचे आदीन करूंक शकता तेच पदवेन हें रुपांतर तो करतलो. म्हणटच म्हज्या भावा भयणानो आनी प्रितीवंत इश्टानो, सोम्या सवें थीर रावात. तुमचो मोग आसा आनी तुमकांच हांव आवडेता, कित्याक तुमी म्हजो संतोस आनी मोहिमेचो मुकूट. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. वचून म्हणया, संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोस म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजाल्या, तुज्या दारवट्याचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणुया. इस्रायलाचो कायदो थंयसर मांडल्यात मनसुबेच्यो सदऱ्यो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सदरो. जबाब संतोस भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गार जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवे खरेंच देवाचो मोग सोपूर्ण जाला. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान. महिमा तुका सोमया. आपल्या शिसांक जेजून अशें सांगलें, पूण एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका एक मुग्दम आसलो. हो ताचे गिरेस्तकायेची वाट लायता म्हूण कोणें ताचे सोशे येवन वचून ताचेर फिर्याद दिली. हाका आपोवन हाडून दोनयान विचारलें, तुजे विशीं हांव हें आयकता तें कितें? तुज्या कारभाराचो हिशोब दी, तर ह्या फुडें म्हजो मुग्दम जावंक तुका मेळचें ना. तेन्ना मुग्दमान आपणाच भितर म्हणलें, म्हजो दोनूय म्हज्या कडचें मुग्दमपण काण घेता म्हणटच हांवें आतां कितें करचें? खणूंक म्हाका शकत ना, भीक मागूंक म्हाका लॉस दिसता. बरें, आतां म्हाका मुग्दमपणांतलो वेळ म्हाका मुग्दमपणा वेलो निकाळल्या उपरांत कोणें तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें. आपल्या दोनयाच्या एक एकल्या रिणकाराक आपोवन ताणें पयले लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयांक तूं कितले देव आसाय? ताणें जाप दिली, 100 मापां तेल. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पत्र घे, बेगीन बस आनी ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितले देव आसाय? ताणें प्रतिपाद केलो, 100 मापां गंव. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीणपत्र घे आनी 80 बरय. आनी तजबितेन आपलें काम केलें म्हूण त्या नाडबुदीच्या मुग्दमाक दोनयान वाखाणलो. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारक्या लागीं चलता गळटना उजवाडाच्या मनशां परस अदीक तजवीजेची. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. रुच्या भयणी भावांनो, पयल्या वाचपान बायगून पावल आमकां एक भाशेन उगडास करता देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवं. पूण मनीस आसा म्हणटा संवसारांत थोडे तांणी आपल्या पोटाक देव केला, तांचो देव तांचें पोट म्हणटा. तांची वडवी कितें? संवसारी जिवीत, बरें जेव, बरें खा, बरें पिये आनी जिये. हे वरवीं संवसारांत खुशालकाय दादूसपण भोगून संवसारांत रावून आयल्या भाशेन ते जियेतात. आनी पासत मनशान म्हणटा ओतमी जिवितात तितलें मोल दिवंक जाय तितलें दिवंक ना तेन्ना मनीस चुकता. दुसऱ्या वाचपांत जेजू आमकां एक भाशेन शिडकायता. संवसारी मनीस आसात, संवसाराच्यो राटवडी करूंक, संवसारी जिवीत जोडूंक, जावं ती गिरेस्तकाय जावं ती जाणवाय, कितले तजवितेन वावुरतात, कितलो भार घेतात आनी संवसारांत व्हड जावं. पळयता आमी आमच्या बापूय भुरग्यांक वयर काडूंक, तांकां इस्कोलाक धाडूंक, तांकां बरें न्हेसोवंक, तांकां बरें बरें जेवण दिवंक कितलो भोर घेतात. वायट ना, बरी वस्त, खूब त्रास काडटात. आपूण फुडें उपाशी रावून तांकां जेवयतात खावयतात, बरी वस्त. पण जायत पावट तितलो भोर, तितलो तकोस, तितले उपाय घेतलो दिश्टी पडना. जेन्ना ह्या भुरग्याचे ओतमीर जिवीत आसा ते ओतमीर जिविताचे वाड करूं, ते ओतमीरची वाड जावन the spiritual growth of child तितलो भोर घेनात. पळयतात आमी इस्कोलां सुरू जाले फाटीं सगळ्यान सरकार कायदे कडेन ऑनलायन शिकप, मोबायल घेयात, तुवें मोबायल रेंज मेळोन ना मेळोन घेयात आनी आवय बापायनी रीण काडून ताच्या कडेन पांय पडून, हाज्या ताच्या पांय पडून 15,000 20,000 म्हणून मोबायल घेतले. बरी वस्त बरी कोणी गेली गेली, पण तितली तितलीच उर्बा आनी आनीक इकमत दाखयली जाल्यार ओतमीक वाटेन भुरग्याक वाडोवंक कितें आमी करुया हो विचार मनान आयलो काय आवय बापायच्या थोड्यांच्या तरी मिसानांत मिसा वचूंक जायना, वो केन्ना आतां तरी केन्ना तरी मेळता. पूण आदीं 5, 6, 7 म्हयने कितें आमी केलें भुरग्याचे ओतमीक वाटेन मार बसना जावं हो विचार आमी आमकांच करुया. जितलें आमी दाखयलो आमचो हुस्को भुरग्याची इस्कोलाच्या वाटेन, भुरग्यांक जाणवाय वो संस्था जाणवाय विद्या ही उणें जावन जावपाक थोडी तरी आमी जाणा आमची इकमत जाणवाय वापरल्या जायत भुरग्यांचे ओतमी जिवीत नुकसाणाक सांपडना जावं, तेजे ताजेर वायट परिणाम बसना जावं. भुरग्यांक दोतोर ना, मिसान वांटो घेवंक जायना म्हणटच भुरग्यांचो भुरगीं ती तांकां बगर बगर सांगूंक जाय, बगर बगर त्या हुस्को दाखोवंक जाय. वतले जिविताचेर देवाचो उगडास करूंक जाय, देवाचो मोग, देवाची ओळख ताचे काळजांत घालूंक जाय. आमी केलां काय? देव आमच्या विचारता. पूण त्या देवान विचारच्या आदी आमी आमकांच विचारुया कितलो बरो आमी घेतला. तर आमी आमच्या आत्म जिवितांत वाडोवंक कितलो आमी वावुरल्या. आं आतां आमी ना कांय ना, सुसेगाद न्हिदुया अशें जालां. पूण वतबीक तोच वेळ आमच्यान वापरूं येतालो. वतबीक वतबीक वाचप करून, मागणें करून, बरी कोन्यो करून, सेवा करून हें आमी केलां काय? पळयता आमचे आयच्या दुसऱ्या वाचपान तो नाटबोटीचो मुग्दम उपाय काडटा. ताका दोनयान मुग्दमणांतलो निखळावपाचो वेळ पावलो म्हूण सांगलें, ह्या फुड्यान तो म्हजो मुग्दम जावचो न्हय. तो चिंता आतां कितें करूं, जीत बद्द नागयलो दोनयांक. आतां ताची सर्वीस वता तेन्ना पर्यंत नागयता. रीणगार आपोवन तांकां उणें तांचें रीण उणें बरयता, उणें करून. कित्याक फाल्यां असो भिकेपणा जावं आपल्या घरांत तेणें आपल्याक घेवपाक हे वरवीं आपल्या बेकारपणान तांचो आदार मारता. तो आपल्या फुडाराची चिंतलें ताणें. तशें जेजू म्हणटा संवसार मनीस संवसारा मनशां ते चलतना भोंवतना अदीक तजवितेन चलतात उजवाडाच्या मनशां परस. उजवाड मनशां परस म्हणल्यार कितें? आत्मीक जिविताच्या परस. आत्मीक जिविताक पडूंक ना, देवाच्या तांकां पडूंक ना, पूण संवसार जिवितान तांकां पडना चड. कसलें जिवीत आमच्यान जावंक, पूण आमकां आमकां देवाक आत्म्यान कूड दिल्या, कुडीचें पडूंक जाय, म्हणून त्या बराबर आत्म्याचें आमकां पडूंक जाय. दोनूय आत्म्यान कूड आमी घेवन स्वर्गार सासणां देवाक भोगतले. म्हणटच दोनूय आमच्या जिविताचे वांटे कुडे आत्मो तांकां तयार करुया सुलच्या राजाक सासणाक सुख भोगूंक बापाच्या सांगाता. देणी आमची भेटो काडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां तूं कोरपिता, स्विकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उंडो आल्तार हाडटा, नाकाचो रोस समर्पिता, आमचें सूख दूख सोरबेटयता, मानून घे म्हूण विनंत करता. आमचो उंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचें खाण जातलो. उषा भयणी बाबांनी आमचें बलिदान सर देवा बापाक मानता तसलेंच आमकां भागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. करमळ्या बापा येजूच्या कुडी रक्ताची निर्मोड भेटोवणी तुज्या मुखार चडूं, तिका लागून तुज्या सुबान काकुतीचो पावस आमचे तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जोचे नवी. आमेन. सरस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सरस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बापाय सर पदरा शास्त्रांच्या देवा सोर कडेन सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो तिचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासण्याची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हे तुजें आमकां अनेक देणें. आमच्या दिनवासण्याच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चडयना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सिम्या वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सरकारी संवसार आनी देवतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता, तांच्या बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी वाजयता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराची नवी येता ताका जय. उत्सर्गीन तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जग. तुज्या आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करूं मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण संसवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समाज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समर्पणची. तेच परी जेवण सातोशणे काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिले आनी म्हटलें, तुमी समाज घेयात तांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची काळस, नव्या आनी सासणी कोराच्या रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासाक परत. बाबार्थाचो गूत परगटुया. सोम्या जेसू आमी होंडो खाता आनी एकाशितले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगटा. बापा जोच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगपण उगडास करता. नव जिविताचो उंडो आनी सोडची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो करून देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जुची कुमार तालामा समजता पळय ताका वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप सायबा, फिलीप नेरी आमचे बिस्मू सायबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सदरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी क्रिस्ता गोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक कर. आमा सुमेस्तांची दयापणां मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती भाग्यवंत जुसेफ सोपोती भाग्यवंत धर्मदूतां आनी स्वरूप काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तर जेजू वरवीं, जेजू सांगाता, जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पयदार बापा श्रोंदोन वय तुका सासणाच्या सासणाक. जेजू शिकवलें मागणें आतां एकदां म्हणटाना सर आमच्या जिवितान देवाक पयलो जागो दिवन आत्मीक जिविताक मोल अदीक आमच्या दान मन घालून हे वरवीं आमी सासणां फडोना जावन त्याच बाबाचा आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गरज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. जगून जिवितान सवस्थाय आमकां दी, सरूच्या सुखाक आमच्या सोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आनी बऱ्याशा उतरेकता तर आमकां शेवदार काकुतीन सर पातकांनी सुटोय सोराकांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी आनी पदवी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. स्मेज क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, तुमच्या कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तिका कोटात सांबाळ, जशें येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. स्मेश काल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेका मोगान शांती द्यात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवे शेळी हो जेसू, आमच्या खातीर इतलो कश्टलो, कुसार मेलो, जीव जालो. आतां आमच्या मोगान लासलो ना आजून ह्या मिसाक भेटेन, ह्या पवित्र संस्कारान तो आमच्या पासत आमच्या खालच्या येवंक आशाता उतरेकता, ताकी गोंक फुडें सरतात ते आमी सुभागी. स्वामी, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. लोक संपर्क साधना वरवीं ह्या मिसान वांटो घेतिल्ले पासत आमी कितें तें मागणें आत्मीक कोमिन्यांव आमी म्हणटा. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर पविदार आनी दयाळ बापा, तुजें देवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक पजड अशें कर. जुच्या रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवन आनी गोठ्यान बदलें. तातूंत भासलें सुरीचें सूख जोडून ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. त्या मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आयच्या दिसा आमच्या ल्हान भुरग्यांनी वाडटो सवस सकाळफुडें उठून वेळार येवन हांगासर देवाक बसलो, जेजूक आर्गां दिली, ताका नमस्कार केलो पयस संस्कारान. तांकां आमची शाबासकी. देवान तांचेर उपड आशिर्वाद घालो म्हूण आमी मागता. एक मरणाची खोरोनी तोमे रुशनाल मास्कारेनस कोटाबाट आमचो भास सोंपला. ताजे इतर जातलो आयज सांजे 4:30 वरांचेर. ताजे पासत आमी मागुया. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पयलो आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुनयात. क्रिस्ताची शांती मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jésus mon cher devant, Jésus mon cher devant, Yo, yo, mon cher Jésus, Songles moje kali saiba lita tuka lita tuka Jésus moje deva auleta gyoncha tuka Jésus mon cher devant, en l'état qu'un Yo, yo, mon cher Hotman, ani saiba rasvor tu sol, so da tu ko, so. Jésus mon cher devant, en l'état d'un château, never shall my soul Alleluia, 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 Alleluia. Ektai jenami Wantunget laundo soro Ekastararam shadeva Kushal kahilin vaskailo Deva mondirat viyata kushal kalsam Deva shantin mai sorum garavetao. Alleluia, Alleluia, Alleluia.